भायर काडिल्लो आनी ते कोनशाक रावताली तेन्ना तुमकां खबर कितें स्टोरी ती ती स्टोरी कशी आसलेली तिच्या तिच्या सुनेन आनी तिच्या नातवान तिका घरांसून भायर काडून तेका एक घरांसून भायर काडून एक धाकट्या रुमान दवरलेले आनी तिका ती पळयनासली आनी तेका टॉर्चर केलेले तेका मारले तेका तीन फावटी मारले सगळ्या लोकांनी पळयलेले आसा लास्ट टायम तशें सांगलें अशें ओके तेका ते घर तेचे रिपेर करून तेका तशेंच सोडलेले ते पावस पडून सगळे तेका त्रास जाताले ती ऑलमोस्ट लास्ट टायम म्हणलेले सेम उलयता ते मरणाच्या दारार पावले तेन्ना आमकां कळ्ळें आमी तेका ताडपत्री बीन घालून दिलेली लास्ट टायम सो तेका ब्रुटली शी वॉज बीन टॉर्चर ब्रुटली अँड फायनली ती जेन्ना झगडपाक ते 10 वर्सां आय एम सप्रायज आपलें स्वताचें घर प्रूव करपाक तिका 10 वर्सां लागली डेट इज खरेंच म्हाका वायट दिसता आनी हांव हें फुडें आमच्या सीओ सराक सांगूंक सोदता नेक्स्ट टायम कोणी जर हावस ट्रान्सफराक येता जाल्यार ते डॉक्युमेंट्स प्रोपर वेरीफाय करचे अशी जावंक जायना की आपलें स्वताचें घर प्रूव करपाक 10 वर्सां वचूंक जाय हांव एक रिक्वेस्ट करता सीओ सराक आयच्या आतांच्या सीओ सराक आनी सगळ्यांचे एक देव बरें म्हणटा म्हाजे कडेन जेन्ना पावलेली 3 वर्सां दोन ते तीन वर्सां भितर म्हाका जेन्ना कळ्ळें तेन्नासून हांवें तो तिचे मॅटर हांवें इश्यू हायलायट करपाक लागलो कंटिन्युअस फॉलोअप करतलो हांव करतलो मास्तर करतलो आनी एंटोनी करतलो आमी कंटिन्युअस फॉलोअप खंयच्या बाबतीन एका त्रास जालो वो पुलिसांक फोन मारतलो पुलिसांक आपयतलो मास्तर आमचो कंटिन्युअस म्युनिसिपालिटीन सीओ कडेन फॉलोअप करतलो हांव वचून सीओ कडेन मेळून कंटिन्युअस केस खंय पावलो कितें जालो सगळें आमी प्रोपर फॉलोअप करून तेका तो न्याय मेळटलो कित्याक आमकां खबर आसलेलें की आमी धाकटेपणासून व्हडले थंयच जाले आनी आमकां खबर आसलेलें घर तिच्या घोवाच्या नांवार आसलेलें आनी तिच्या घोवाच्या नांवार आनी आतां सीओन ऑर्डर काडला ती जे हाऊस टॅक्स जे तिणें ट्रान्सफर केलेले इट शूड बी रिवर्टेड बॅक ऑन युअर हजबंड्स नेम ओके ही ऑर्डर काढलेली आसा आनी खंयच्या पेजार काढलेली आसा की जे तिच्या सुनेन जे एफिडेविट दिलेले पळय ते फॉल्स आसा म्हणून रॉंग दिला म्हणून 14 पानांचे एफिडेविट दिला म्हणून सेकंडली जी एनओसी यांची हेची घेऊन जाय आसली ती घेऊन नासली सो हे दोन पेजार सीओन ती ऑर्डर काढला टू रिवर्ट इट बॅक ऑन हर हजबंड्स नेम डेट इज चंद्रू बाबलो हळदणकर एक्च्युली सगळ्यांक गुड आफ्टरनून ओके आम्ही ही इश्यू 3 फेब्रुवारी 2024 एक इश्यू घेतलेलो इंदिरा हळदणकर रिगार्डींग अवर हाऊस टॅक्स त्या हाऊस टॅक्स कसे आले तिच्या सुनेन ते एका न कळटा आपल्या नावा ते ट्रान्सफर केलेले सो त्या संदर्भात त्यांचे हियरिंग चलताले ते हियरिंग चलताले सो म्युनिसिपालिटीन त्याचे आमकां ऑर्डर येलेली आसा आणि निकाल लागलेलो आसा आणि त्याका फायनली न्याय मेळलेलो आसा सो ह्या संदर्भात आम्ही सगळ्यांचे आभार व्यक्त करपाक आणि धन्यवाद करपाक आम्ही ही प्रेस कॉन्फरन्स आफयलेली आसा हांव फस्ट म्हणजे सगळे मिडियाकारांक ओके पत्रकारांक जशे सोशल मिडिया जावं प्रिंट मिडिया जावं मागीर न्यूज चॅनल हांकां सगळ्यांक मनापूर्वक धन्यवाद करता आनी तांचो आभार मानता तशेंच सेकेंडली आमचे भायणाकार युनायटेड भायणाकार जे एक उलोवचेर एक मोठे संख्येन लोक पावन तिका कांय स्वार्थ नासतना तिका सपोर्ट दिलो आदार दिलो तांचेय धन्यवाद करता थर्डली आमचो सीओ सर आतांचो जो आसा ताणें ती केस पयली दोनूय बाजू आयकली दोनूय बाजू आयकून ते डॉक्युमेंट्स प्रोपर व्हेरीफाय करून कायदेशीर कितें बसता तो ताका ऑर्डर पास केली आनी हांव सीओ सराचे मनपूर्वक धन्यवाद करता आनी फायनली आमचो मास्तर आसा तेणेन खूब हें केलें सो तेकाय धन्यवाद करता एंटोनीकूय धन्यवाद करता आनी फायनली हांव मेन सांगचें म्हणजे वालोर म्हणजे ते आईक आमच्या तिणें ती 70 वर्सां आसतना तेणी केसीक स्टार्ट केल्लेली झगडपाक आतां तिका 80 वर्सां म्हणजे तेका आपलें स्वताचें घर हें न्याय मेळपाक 10 वर्सां गेली आं तेणेन खूब त्रास काडले खुबशी ऑफिसांनी गेली ती खुबशी दारां बंद जाली पूण तेणेन हार मानूना ती रावली थांबपणी रावली आपल्याक न्याय मेळटलो आनी तेका न्यायपालिकेचेर पूर्ण विश्वास आसलो की आपल्याक न्याय मेळटलो म्हणून आनी हे तेणेन सीद केलें आनी ही सीद न्हू आनी हे तेणेन एक लोकांक एग्जाम्पल सेट केलें आनी दुसऱ्या जाणट्यांक की एज डज नॉट मॅटर आनी आमच्या खातीर सगळ्या खातीर शी हॅज बिकम अ सुपर वुमन हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता आनी देव बरें करता म्हणटा पयलें म्हणल्यार हांव तुमकां सगळ्यांक एप्रिशिएट करतां जे मिडिया जो आमकां सपोर्ट दिल्लो ते आईचे जे प्रोब्लम आसले ते आमी फुडें व्हरपाक सो तुमकां सगळ्यांक काळजांतान दे बरें करूं आनी आईचें म्हणजे अशें जाल्लें सिट्युएशन की ती इतली सफर जाताली म्हणजे तिका कोणाक सांगपाक जायनासलें इतली ती सफर सोंसताली म्हाका बी तें मातशें वायट दिसतालें तिचे पळोवन सो हांवें म्हाका व्हडें कशें घडटा ते भशेन हांवें तिका हॅल्प करपाक ट्राय केली सो एक देवान कशें मांडलेलें ते भशेन न्हू तेचे ते सॉल्व प्रोब्लम जायत गेले जे मनशाक हांव मेवलो ते मनीस म्हाका पॉझिटीव मेवले आनी सगळे फुडें सरले आपणाचो म्हणजे अशें आदार करपाक तिका सपोर्ट मेन म्हणल्यार
आमचो सर मास्तर ताणें पेपर वर्क करून तेका जे सपोर्ट केलो. मागीर आमचो जे पी जयप्रकाश आमोणकर हेजो बी आमकां सपोर्ट मेळ्ळो. तशें बाकीचे जे शेजारे आसले ते बी येयले तिका हेल्प करपाक. तेजे वेल विशेस म्हणजे तेंकां बी दिसलें म्हणजे तेचेर कितें ते अन्याय जाला म्हणजे अशें की आमकांच वायट अशें दिसलां न्हू. बाकीच्या लोकांक बी अशें दिसून येयलें की तेच्या आदाराक आमी वयचे अशें. आनी आमी 3 फेब्रुवारी 2024 अशेंच मिडियाचे एक अशें व्हिडियो करून आमी तेचे लायव्ह म्हणजे लोकां फुड्यान पळोवपाक लागून आमी एक ट्राय केली, तजवीज केली. आनी तितून आमचो जयप्रकाश आमोणकराचो म्हणजे एक हे आहा म्हणजे तेचो संबंद आहा तितून भितर. सो इनिशिएटिव्ह घेतला. सो तो एक आमकां सपोर्ट जालो की इतली वर्सां हे आईचे प्रॉब्लम सॉल्व जायनासले. ते कित्याक जावंक ना तेजे करेक्टीव आनी प्रिव्हेंटिव्ह एक्शन तेंच्यांनी कोणें कन्सर्न ऑथॉरिटीन घेवची. ती कित्याक इतली डिले जाली ती कित्याक अशें जावचें न्हू. जी आई कित्याक सोडलेली तेका ते कडेन फायनान्शियली वीक आसली ती. ती गरीब मनशा कडेन कांयच आसना पूण एकूच वाट आसता देवाचेर आसता. अगर तो देव बरो आसा जाल्यार कोणूय पावता हे अशें आमचो वाट म्हणटा आमी मनीसपणाचे हितून. सो तशें कितें तेचे लायफान अशें एक मांडावळ जाली म्हणजे आनी ती सारकी तशीच गेली. आनी आतां एक निमाणो आमकां चीफ ऑफिसर मेळ्ळो ज्या ऑफिसरान दिसलें की ती खरेंच एक आपणाची आवय कशी सजमल. तेणें दिसलें म्हणजे तेचेर अन्याय जाल्लो आसा. आनी ते प्रमाणे आमी तेन्ना 3 फेब्रुवारी हे केल्ले 2024 मिडियाचे तेन्ना एक बॅनर लायलोलो जस्टीस फॉर इंदिरा चंद्रू हळदणकर म्हूण. सो आमकां आयज खोशी भोगता म्हणजे एक चीफ ऑफिसर दिपेश प्रहलकर जो आमचो म्युनिसिपालिटीचो ऑफिसर आसा हांव ताका एप्रिशिएट करतां आनी हांव क्लेम मारतां. कित्याक हेच्या पयलीं जायते ऑफिसर येवन गेले तेंकां तेचें दूख दिश्टी पडोंक ना म्हूण डिसिशन घेवंक पावंक ना. सो ह्या सराक हांव क्लेम मारून हें करतां आनी तुमच्या मिडियाकूय बीन सगळ्यांक जे तेचे म्हणजे अशे पिलर खडेगांव पिलर कशे तुम्ही तेचे सपोर्टाक येयले एक उलो मारलो तुम्ही येयले. आनी बाकीचे लोक पासून मास्तर म्हणल्यार पेपर घेतलो म्हणजे एवरी डेट आसली तेन्ना वयतालो तो एटेंड करतालो आनी सगळे आपणाचे जे सपोर्ट करपाचो केलो ते. सो सगळ्यांक तुमकां जे आईक सपोर्ट केल्ले कालकांतान देव बरें करू. पयली एका त्रास जाता ते जे आमची कंप्लेंट आमची एंटोनी फेर्नांडीस हो तिचो शेजारी तिका तेजी दुख्ख पळोवंक जायना जालें. आनी तो पयले आमचे मडगांवचे आमचे फेडरेशनाचे ऑफीस आसा थंय गेलो आनी थंय ताणें सांगलें आमच्या प्रेजिडेंटाक सांगलें. पूण प्रेजिडेंटान मागीर ती म्हजे कडेन तांकां वता म्हूण सांगलें. हांव वास्को ज्येश्ठ नागरीक मंच आमचे एसोसिएशन आसा तेजो हांव प्रेजिडेंट आसा म्हूण तेणी वास्कोची केस आशिल्ल्यान तेवून तेणी म्हजे कडेन ताका धाडलें. आनी तेन्नाच्यान हांवें एक केस तेजी म्हाकाय पटली तिजे घर तेजे नांवार नाशिल्लें. आनी जे उत्पन्न तिका कांयच मेळनाशिल्लें ते 2000 विडो पेन्शनाचेर जगताली. तेजी दुकानां आशिल्लीं घर सुनेन तें घर भाड्याक दिल्लें तेजे सगळे पयशे ती खाताली. म्हणजे सगळ्यांक पयली एका आदार म्हणटा तो कसलोच नाशिल्लो. म्हणजे सर्वात एक हांव सगळ्यांक पयली तिजे पळयलें की एका उत्पन्न आसा पूण एका उत्पन्न तें कांय मेळना. म्हणटच हांवें पयली सगळ्यांक पयली अंडर जो गव्हर्मेंटान जो नवो एक कायदो काडला मेंटेनन्स अँड वेलफेअर ऑफ सिनियर सिटीजन अँड पेरंट्स 2007 हो कायदो काडला तेज्या अंडर तिका मेंटेनन्स मेळून दिवपाचें पयलें काम हांवें केलें. आनी जवळ जवळ 3 वर्सां 3-4 वर्सां हांवें ती हेजे कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन ही केस तिची फायल केली. आनी शेवटाक डेप्युटी कलेक्टराकूय ते सगळे दाखयले भाड्याचे बी सगळे. आनी शेवटाक डेप्युटी कलेक्टरान ते हे केले की सुनेन जे भाडे ती घेताली ती सगळे तिका म्हयन्याक 10,000 रुपया दिवचे म्हणून तिका ऑर्डर काडली. आनी ती आज पर्यंत आतां ती 10,000 तिका दिता. कित्याक ती जी 2 दुकानां आसात त्या भायर घर भाडें तेका तिका मेळटा ते सगळें म्हणून तिका आतां मेळटा. तेज्या मदीं म्हाका अशें कळ्ळें की ही केस चलयतना सुद्दां अशें कळ्ळें तिणें सांगलें की घर तिणें आपल्या नांवार केलां. सगळ्यांक पयलीं ती जेन्ना वर्सा पासून भाडें भरूंक वताली तेन्ना तिका कळ्ळें की ती घर तिच्या नांवार ना तें सुजवलान आपल्या नांवाचेर करून घेतलां.
म्हणटकच हिणे कंप्लेंट केली म्युन्सिपालिटी कडे, पण जवळजवळ 2014 ते 2021 पर्यंत तिका म्युन्सिपालिटीन कसलीच दाद दिली ना, फक्त हेल्पाचे घालपूक लायल्यो, आज ही केस दवरप एडजन करप, आज केस दवरप एडजन करून अशी करून करून जवळ 6 वर्सांचे काढले. म्हणून म्हाका हे कळटकच हांवें तिका हेल्प करपाक, त्या ती जाणटी, तिका आनी कोणाचोच हे नाशिल्लो. म्हण हांवें सगळे पयलीं म्युन्सिपालिटी कडल्यान सगळे डॉक्युमेंट्स मागयले, अंडर RTI हांवें डॉक्युमेंट्स मागयले, तिणें घर आपल्या नांवार कशें ट्रान्सफर केलें तेज्या बद्दल सगळें हांवें डॉक्युमेंट मागयले. आनी त्या डॉक्युमेंटान म्हाका अशें दिसून आयलें की तिणें फाल्स एफिडेविट दिल्लें आसा. फाल्स एफिडेविट म्हणजे तिणें केलें कितें, घोवाचें नांव आपल्या घोवाच्या नांवाचेर आशिल्लें, सुनेन घोवाच्या नांवार आशिल्लें म्हणून हें केलें, पूण ते घोवाच्या नांवार केन्ना ट्रान्सफर जाल्ल्याचेर केन्नाच डॉक्युमेंट दिवना. आनी त्या हांव त्याच पॉयंटाचेर सामको झगडत रावलो. आनी म्युन्सिपालिटीन जवळ जवळ 2014 ते 2020 म्हणजे कोरोना आयलो तेन्ना मातशी बंद आशिल्ली, तेज्या उपरांत आमी सामके सतत ते पाटीक लागपाक लागले. 2-3 चीफ ऑफिसर येवन गेले, तेणी कांयच हें केलें ना. आमी केन्ना तिची आशा सोडूं नाशिल्ले. आमी म्हणटाले तिका न्याय मेळटलोच, कित्याक तिची बाजू सामकी भक्कम आशिल्ली आनी ते हेतून मेळटले म्हणून आमी आशिल्ले. शिवोन पयलींचे शिवोजी आशिल्ले, तेणी ते कांयच केलें ना, ते फक्त येवन डेटी एडजन करता. आमी सुद्दां हातान घेतल्या बरोबर सुद्दां कितकेदा तरी हेणी एडजन केली. त्यांचा जो ॲडवोकेट आशिल्लो तो एक झगडटालो की एकदा हिणें ॲग्रीमेंट दिला म्हणपाक लागले की हिणें ॲग्रीमेंट दिल्ले की आपल्याक जर सगळ्या आपली जर अटी मान्य करता जाल्यार आपूण ते रावपाक तयार आसा, पूण ते बाकीचे तशें कांयच हे करूं नाशिल्ले. म्हणजे त्या हेजेर ॲडवोकेट त्यांचो आशिल्लो तो झडटालो की ही केस फायनल जाल्ली आसा, घर तेजे नांवार जाल्ल्या ट्रान्सफर जाल्लें आसा आनी ही फुडें चलोवंक जावची न्ही. पूण हांव सामको झगडत रावलो की हेजेर खंयच केस क्लोज जाली अशी म्हणून ना, फक्त ताका लागून हांव ते हेजेर झगडपाक लागलो आनी ती शेवटाक आमकां ह्या 8 दिसांक आमकां न्याय मेळ्ळो. म्हण ती आतां तिका एक इच्छा आशिल्ली ती झगडटाली. आतां सुनेचे नांवार घर आसलें, आपल्या नांवार आसलें हितून कांय फरक पडना, पूण तिका दिसतालें की आपलो जो जीव आसा तो आपल्या घरांतूच वचचो, आमकां दुसऱ्याच्या दारान आपल्या तो जीव वचचो न्ही अशी तिची मनाची इच्छा आशिल्ली. म्हणून आमी चड झगडले, तिका तिचें घर तिच्या मानार मेळून दिवपाक लागून आमी झगडले. घरान म्हाका घेयनासली, ह्या दारान गेले त्या दारान बंद करी, दुसऱ्या दारान गेले दुसऱ्या दारान बंद करी, घरान घेयनासलेली. आपले ती तितले तेणी सारके केले, म्हाजे मोडून घालून चॅक केले आनी म्हाका भायर वच म्हणू लागली जावया कडेन. हांव जावया कडेन म्हटल्यार वचना, हांव म्हाज्या घोवाच्या घरान रावतलें. तर म्हाका म्हणटा तुका घर खंयचें आहा, हांवें म्हटलें खंयचें घर आहा, म्हाज्या घोवाचें घर आहा न्हू, तें म्हाका जाय म्हणून हांव झगडटालें तेजे कडेन. तें आयज फाल्यां करून हांव म्हाजें टॅक्स भरून गेलें जाल्यार टॅक्स तेणीन आपल्याच्या नांवार केलें. मनशा वटेन गेलें जाल्यार म्हणाले किराणा चंद्र बाबलो ना म्हणालें, उज्वला हळदणकर. हांवें म्हटलें कशें जालें तें म्हाका जाय, कोणेन दिलें ताका करून तें म्हाका म्हणाले तूं ॲडवोकेटाक चल. हांवें म्हटलें म्हाजे कडेन जायना, म्हाका गव्हर्मेंट दी जाय हांव येता, म्हाजे कडेन पयशांनी जायना, 2000 घेवन हांवें ॲडवोकेट करूंक म्हाका जायना म्हटलें, म्हाका गव्हर्मेंट हांव येता. तर तो तेचो कोण ॲडवोकेट आसलो तो सांगलो कितें, तूं म्हणलो जाल्यार तुजे कडेन राव, तुका जेवंक दितली, खावंक दितली, रावंक दितली. हांवें म्हटलें म्हाका नाका, म्हाजें घर म्हाका जाय. तर तुका घर मेळटलें म्हटलें आनी म्हाका घर दिता दिता केलें आनी म्हाका घरूय दिनाल्या कांय दिलां, मारून म्हाका 3 फावटी भायर घातले. भायर घातले तर जावयाचें दुकान आसलें चेडवाचें, म्हाज्या ते चेडवाच्या दुकानान हांव जावयान सामान काडलें आपल्याचें, भायर उडयलें काडून आनी म्हाका म्हणलो ह्या घरान तूं राव म्हणून म्हाका जावयान म्हाज्या म्हाका रावोंक दिलें आनी दुकानांतलें सामान काडून भायर उडयलें. चेडूं म्हाजें गेलें, चेडोय म्हाजो गेलो. चेडो वचना फुडें म्हाका त्रास केले खूब तेणें. आपूण तें कितें आपल्याचें कितें केलें आनी तें लग्न जावन गेलें म्हटल्यार ताका घर कशें मेळटलें, म्हाजें घर म्हाका मेळोंक जाय म्हणून हांव झगडटालें, वरात दीस झगडटालें. म्हाका कोणी कोणीन हॅल्प केलो बाबड्यांनी, मास्तरान केलो म्हाका हॅल्प, पियामणकरान केलो म्हाका, ते एंटनीन केलो म्हाका आनी हो रस्तो दाखयलो. म्हाका 10 वर्सां जालीं, म्हाका म्हाजी केस मेळना जाली, म्हाका
कशी मिळतली गाय म्हणा रात दिस रोडं लागले म्हणले सीता अरण्यात पडलं त्याच्या अरण्यात पडलेले हा मला जागेर हाडटलो कोण एक देव असं झालं मला जागेर हाडटलो म्हटलं हे तिघूय जण मेवळे आणि मला या जागा दाखवलं पण तुमचं देव बरे करू म्हणता आणि तुम्ही अशाच कोणाचे तुम्ही मेवळे मला पत्रकार तुमचे सगळे ते देव बरे करू म्हणून मागता हा तुमच्याकडे अशीच कोणाची जाणटी येली ना त्यांचे असेच सॉल्व करा तुम्ही देव बरं करू तुमका